Hello guys, I'm गोंय पावलें. Surprise. Yeah, so unplanned, all of a sudden London सान गोंय येयलें. Okay, that was fine. वाटेर येता आसतना एक incident जालो, not incident, आबोना पळय. So Air Indiaची सान we had a connecting flight to Bengaluru. So Bengaluru पावले आनी आमकां 8 hours halt आहलो. आनी आमकां ते 8 hoursan आमकां आतां तो एअरपोर्टाचेर सर आमकां एक्सीट जावपा पडलें, कित्याक 8 hours पयलीं कोण येयना न्ही एअरपोर्टाचेर सारकें. सो आमकां 8 hours हॉल्ट आहलो. आतां ते 8 hours हॉल्ट आमकां कोत्तो कितें, सो आमकां एक्सीट जावपा पडलें. सो आमी अरायवला सान आमी एक्सीट जालीं आनीक थिंग बसपा लुगार ना. एक्सीट जालीं, एक्सीटा थिंग आमकां आतां जेवण चोवपाक गेलीं, कित्याक आफ्टरनून टायम आहलो. सो आमी आफ्टरनून टायम लँड जालीं. आतां आमकां फ्लायट आहली सांजची 1 o'clock सुमार आमी लँड जाले, 12 कितें लँड जाले आमी बेंगलुरू. आनी आमकां फ्लायट आहा 8:30 राती कोडे. आतां भायर सरलीं आनीक हांव ओके आहा, हांव सगलें बरें आहा. सो आमी भायर सरलीं, आमकां सबवे मेळ्ळो. थिंग सबवे आहलें, पिझ्झा हट आहलें, जायत आहलें. सो आमी पिझ्झा हटानूय गेलीं, भुरग्यां पिझ्झा घेयलो. सबवे आतां तो रॅप आनी बर्गर तेंकां खावपा जायना, सो तेंकां आमी पिझ्झा घेयलो. आनी आमी सबवेच्याय सॅलड घेयलें आनीक फ्रेडीन सँडवीच घेयली आनी पिझ्झा घेयलो. तें घेयलें आनी हावपा बोस्त थिंगां आहा. म्हाका सारकें पोटान दुखों लागलें. पेन सेवियर सामको इतलो पेन आहलो न्हू, अनबेरेबल पेन म्हळ्यार तो सडनली स्टार्ट जालो. म्हाका खबर ना कितें जालें, फ्लायटांतू जेवण आहलें तें म्हाका कितें जालें, आय डोंट नो वॉट हॅपन. बट तेंगे जेवण म्हणल्यार सावथ इंडियन टायप आहलें. फ्लायटान आमकां इडली सांबार तेशें कोन्न आहलें. चिकनाचें ऑप्शन आहलें, बट देन आमी लंच चिकन केलो, तेका लागून हांवें परतूनय ब्रेकफास्ट चिकन करूं ना. आमकां ब्रेकफास्ट दिलो न्हू, सो मॉर्निंग ब्रेकफास्ट करून मागीर आमगे लँड जाली फ्लायट. सो ब्रेकफास्टा हांवें इडली सांबार तें घेयलोलें. तें म्हाका फूड पॉयजनींग जालें, आय डोंट नो वॉट हॅपन. म्हाका सामकें बिलो चस्ट पेन हिंगा सामको, आनी इतलो पेन सारको पेनफूल आहलो की मुको जायनाहलें बेरेबल. मागीर हांव वॉशरुमाक गेलें. ओके, वॉशरुमाक फ्रेंडी म्हणपा लागलो वॉशरुमाक वचोन यो. वॉशरुमाक गेलें हांव. वयता आसतना म्हाका डिझीनस जावपा लागलें, हांव पडटो अशें दिसलें म्हाका 1 मिनटा. मागीर पावलें हांव तेशें करून वॉशरुमाक गेलें, मातशें तोंड धुयलें आनी पोतून हांव जेन्ना रिटर्न येतालें, घुंवळेन पळय. पूण थिंगाचो स्टाफ इतलो बरो आहलोलो, बेंगलुरू लिटरली द होल एअरपोर्ट वॉज कितें जाता थिंगां, तेका आमी हेल्प करया एशें कोन्न. आनी ती म्हाका लिटरली एशें कोन्न थिंग क्लिनर्स आहली तेणी दवरलें म्हाका पडटा तें. थिंग मागीर दुसरे सायडीचे सिक्युरिटी 2 जाण बायलो येयल्यो, तेणी दवरलें. 7-8 बायलो तेणी एशें कोन्न म्हाका वयलें एक कोणे बसयलें. मागीर फ्रेडी सोदताय, हांव मुगो सांगो जायना फ्रेडी आहा खूंय तो. तेशें हांवें तेंकां सांगलें सबवे करून तेंकां सांगलें. मागीर तेणी सबवे वचोन तेका सोदलो, कित्याक मुको फोन नाहलो, मुको कांयच नाहलें. मागीर सगलें थिंगां बॅगान आहलें न्हू. सो आतां हांवें थिंग सबव्यांकूय दवरलें आनी हांव वॉशरुमाक गेलो म्हणटू. म्हाका खबर आसना की म्हाका गुंवळ येतो म्हणून. ओके, सो काडलो आनी हांव येयलें. आनी काडून मागीर तेणी म्हाका लिटरली थिंगसान बेगीन तेणी म्हाका डॉक्टरा आपयलो. पूण डॉक्टर अवेलेबल नाहलो, सो तेंगे एम्बुलंस रेडी आहली. तेंगे इमर्जन्सी कॉन्टेक्ट करून तेमी बेगीन एम्बुलंस थिंग रेडी केली. एम्बुलंसाक घायलें आनी मुको फोन ना मुको कसलें डॉक्युमेंट नाय मुकोडे. आय एम जस्ट बाय माय सेल्फ हेल्पलेस. ओके, सो तेणी म्हाका घायलें आनी म्हाका एम्बुलंसान टर्मिनल 2चेर आहलीं आमी. सो म्हाका वयलें टर्मिनल 1चेर आनी तें हॉस्पिटल मणिपाल आहलें टर्मिनल 1चेर. सो थिंगसान म्हाका तेणी टर्मिनल 1च्या हॉस्पिटलां वयलें. थिंगसान हॉस्पिटलां व्हरोन तेणी बेगीन म्हाका ड्रिप्स लायले. ड्रिप्स म्हणल्यार आय डोंट नो, तेंकां दिसोलें हांव डिहायड्रेट जाला आसतो म्हणून बिकॉज ऑफ दॅट. तेंकां सांगलें म्हाका पेन जाता म्हूण. मागीर त्या पेनाक तेणी म्हाका इंजेक्शन दिलें आनी म्हाका ड्रिप्स तेजेरूय तो तुगे पेन थांबना जाल्यार म्हाका म्हणपा लागोलीं तुगेली ECG काडपा पडटली आनी तुका आनी एक दुसरे भाशेन ड्रीप लावपा पडटलो.
मुगे शीर सोदूं लागल, शिरो मेळ्ळें ते हिंग एक मारले, मागीर लास्टाक हिंग मारलें आमसाचेर, 4 आमसाचेर मारून मागीर तांकां मुगेली वेन्स मेळ्ळे. नाल्यार हूंय लिपलो आसताय त्यो खबर ना, तांकां खबर ना मुगे सदां लिपलो आसताय ती म्हाका सांगताय तूं उदो पिना हूंय, ताका लागून तुगे डिहायड्रेट जालें हूंय, ताका लागून आमकां हितून ग्लुकोज चडोवपा पडटा. हांवें म्हणलें बाये कितें सांगचें, मुगे शीर केन्ना तुका मेळपाच्यो न्हय. आमगे बाये टायमार बाबा टायमार पासून हांव मागे आनी हात दोनी हात सुजोवन दवरलेले, तोपून काडटाय इतली पेन कोत्ताय न्हू, शी नाका कोत्ताय सारकें. फायनली मुगे हिंग शीर मेळ्ळी आनी तेणें मागीर म्हाका लायक एक ट्रीप लायलो. थँकफुली, थँक्स टू गॉड, मुगे ते एक हेजेर मुगेलें पेन थांबलो आनी आय वॉज बॅक वीथ माय ऑल एनर्जी लायक प्रिवियस. आतां मुगो डॉक्युमेंट न्हय, आतां हांव कोत्तो कितें ती एग्जीट जाता जाल्यार मुगे डॉक्युमेंट जाय आसले, मुगे पासपोर्ट इधर मुगे पासपोर्ट बोर्डींग पास ओर एनी आयडी, कसली आयडी प्रोवायड करपा जाय आसली, तेमको कांयच नासलें. आनी आतां फ्रेडी आमगेल्यो 1 2 3 4 मेन लगेज आनी 3 कॅबीन लगेज त्यो घेवन फ्रेडी बाड सव्यां बसोन आहा, भुरग्यांक घेवन वयल्यान एकलो. आतां कोत्तो कितें, म्हज्यान कांय वचों जायना आनी तो इतली सामान घेवन येतो केसो तें व्हडलें क्वेश्चन. थिंगाचे एअरपोर्ट स्टाफाचे सान 2 कॅब करून फ्रेडीक आनी भुरग्यांक हॉस्पिटलां हाडलीं. मागीर थिंग्स हॉस्पिटलां हाडून मुगे सगळे डॉक्युमेंट तेणी चॅक केले आनी मुगेले म्हाका डिस्चार्ज पेपर्स रेडी केले. डिस्चार्ज पेपर्स आनी मुगे कितें मेडिकेशन म्हाका दिलोलें तेजेर रिसीट बीन दीन आमकां तेणी मागीर पोत्तून म्हळ्यार आमी मागीर सगळीं थिंगसान शटल बसीच्यान सान आमी टर्मिनल 2 पोत्तून येयलीं. म्हाका तेणी पयलीं ग्लुकोज चडयलें. ग्लुकोज म्हळ्यार लायक तांकां दिसलें हांव डिहायड्रेट जालें म्हण. सो तें ग्लुकोज चडोवपा पासून मुगे शीर सोदूं लागल, शिरो मेळ्ळें ते हिंग एक मारलें, मागीर लास्टाक हिंग मारलें आमसाचेर, 4 आमसाचेर मारून मागीर तांकां मुगेली वेन्स मेळ्ळे. नाल्यार हूंय लिपलो आसताय त्यो खबर ना, तांकां खबर ना मुगे सदां लिपलो आसताय ती म्हाका सांगताय तूं उदो पिना हूंय, ताका लागून तुगे डिहायड्रेट जालें हूंय, ताका लागून आमकां हितून ग्लुकोज चडोवपा पडटा. हांवें म्हणलें बाये कितें सांगचें, मुगे शीर केन्ना तुका मेळपाच्यो न्हय. आमगे बाये टायमार बाबा टायमार पासून हांव मागे आनी हात दोनी हात सुजोवन दवरलेले, तोपून काडटाय. फायनली मुगे हिंग शीर मेळ्ळी आनी तेणें मागीर म्हाका लायक एक ट्रीप लायलो. मागीर तेणी म्हाका लायक इंजेक्शन दिलें फॉर पेन किलर्स. आतां डिस्चार्ज पेपर रेडी केले ते बरें आहा. आतां फ्रेडी येतो केसो हिंगा. 4 मेन लगेजीस, 3 हँड लगेजीस आहाय आमगेल्यो आनी 2 जाण आमगे आहाय पोट्टी. तांकां आनी घेवन तो येतो केसो एकलो. आतां मागीर तेणी लायक हांवें तांकां रिक्वेस्ट केली एअरपोर्ट स्टाफा. तेणी रिक्वेस्ट करून तेणी 2 कॅब रेडी केल्यो. 2 कॅबान मागीर फ्रेडी आनी भुरग्यांक तेणी वीथ लगेजीस तेणी आमकां हॉस्पिटलान ड्रॉप केली. मागीर तो येयलो, मुगे डॉक्युमेंट्स दिले, सगळें जालें. आख्खें मुगे सगळें लायक डिस्चार्ज पेपर्स बीन सगळे रेडी केले. आमकां तेणी मागीर डिस्चार्ज दिलें. सो मुगेलो रिपोर्ट फ्रॉम मणिपाल हॉस्पिटल. That's my flight. Or date आनी or timing 3 PM. गोडले सगळे की जाल तितलें बरयलें तेमी. आनी कितें बरयलें तेमी ECG सांगलो खंय हांवें रिफ्यूज केली बिकॉज आय एम गोईंग कोतंबळे बिकॉज टायम नासलेलो. आनी शी इज स्टेबल टू फ्लाय बीन तें सगळें गायलें. डायट सांगिल्लें तें म्हाका लो घे म्हणून. सो तेंगे मणिपाल ब्रांच बेंगलुरू कर्नाटका. टायम चोय जाल्यार 3 वरां आसलोलीं कित्याक आख्खो टायम थिंगा हॉस्पिटलान जालो. आनीक 3 वरां भितर आमकां पोतून एअरपोर्टाचेर पावपा जाय आसलें. भुरगीं आहाय, लगेज आहाय, ती आमकां पावयत म्हणटाली कित्याक म्हाका एम्बुलंसा हाडलोलें आनी फ्रेडी 2 कॅब घेवन तो येयलोलो हॉस्पिटलान भुरग्यां सयत घेवन. सो हांवें कितें म्हळें पोतून 2 कॅब तो वच तो रावत म्हणटा म्हळ्यार चड वगो जातलो न्हू, टायम वेस्ट जातलो. आनी हांव ओके आहलें, आय वॉज फिलींग बेटर. सो हांवें ताका सांगिल्लें आमीक शटल बस. ते म्हणपा लागले शटल बस आहा. सो ते शटल बसीचेर तुमकां डायरेक्ट तुमी टर्मिनल 2 ते तुमकां डिपार्चरा पावयतले. आतां सम अरायवल्सा आहलो न्हू, आतां आमकां डिपार्चरा वचपा जाय न्ही, आमकां आनीक फ्लायट उरपा जाय टू गोवा. सो आमकां कनेक्टींग फ्लायटा म्हणटा आमकां डिपार्चरा तेणी ड्रॉप केलें. आतां कितें जालें, हांव पयलीं अरायवल्सा येयलो न्हू, म्हणटरी म्हाका तो स्टाफ मेळोना. आतां म्हाका तेंकां थँक्यू म्हणून मेळोना. सो म्हाका ताका लागून म्हाका एक विडियो करपा जायो.
तो हांव कोत्तोलें. इट विल बी इन हिंदी एंड अ ब्लेंड ऑफ इंग्लीश एंड हिंदी. सो तोय तुमकां दाखयता हांव टॅग कोत्तोलें. आनीक वोय सो ही मुगे स्टोरी. एंड देन लेटर आमी मागीर चॅक इन लगेज बीन आमी सोगलीं ड्रॉप केली आनी आमी मागीर आमगेली नेक्स्ट फ्लायटान आमी गोवा सेफली पावली. आतां हे सिट्युएशनाचेर म्हाका एक लेसन मेळ्ळें की तुवें तुगे मेडिकेशन कॅरी करूं जायें. तूं बरो पडटलो, तूं कितलो हेल्दी जावं, प्लीज मेडिकेशन कॅरी कोराय. थोडो वगत फ्लायटाचो थोडो वगत आसता. ओके 1 डे आनी कांय व्हडलेशें कांय जावपाना. ना जाता. आतां ऑलमोस्ट 10 years जालें हांव ट्रॅवल कोत्ता. ते 10 yearsना फर्स्ट टायम हांव अशें को बरो पडलो आं. जाता, जायना न्हू, जाता. हांव जस्ट इतलें सांगपा येयलो तुमकां हांव. सो आय एम इन गोवा रायट नाव. तो कोणाकूय बिजनेस प्रमोशन्स जाय वो बिजनेस तुमगे प्रमोट करपा जाय वो एनी कोलॅबोरेशन्स इन गोवा, आय एम हियर. तूं म्हाका कॉन्टेक्ट करूं शकता इंस्टाग्रामाचेर, मेसेंजराचेर, ऑन फेसबूक. सो थँक यू सो मच गायज फॉर वॉचिंग दिस व्लॉग. A small vlog, my health vlog, and I'm fine, absolutely fine by grace of God. I'm thankful to my husband as well. He looked after me and sogle manage kelen that whole situation. Thank you guys, whoever prayed for me, whoever know that I was sick, and thank you. I'm healthy now, I'm fine, and I'll be back with lots of videos. So please तुमगे मेडिकेशन केसल्यो पॅरासिटामोल, आयब्रोप्रोफेन केसल्यो टॅबलेट जावन तूं कॅरी कर. भुरग्यांक कोत्ता तेजे बारबर तुगेले बॅगान घाल. Okay, so that's it. Thank you so much guys for watching my vlog. I'll be back with lots more videos. Stay safe, stay healthy, take your medication. Bye bye.